Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Bargan Jesu. Hoglap Jesu. Soti Jesu. Vandan Jesu. Hallelujah. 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 Baba Bainino. देवाचे उतर इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमकां सांगता एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळशाक विसरत काय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय पण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना प्रेस द लॉर्ड प्रेस द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बाबा भयणीनो देवाचें उतर आज आमकां सांगता ह्या संवसारांत आमचो कोणेच मोग करिना जाल्यार देव आमचो मोग करता दर्याक तलेरी घड आसा पूण देवाच्या मोगाक घट ना मनशाच्या मोगाक एक घड आसा पूण देवाच्या मोगाक घट ना देव मेजिना देवाक माप ना त्या मोगाक आरंभ आनी अंत म्हणले बरी ना तो अपरिमीत असल्या मोगांत बाबा भयणी देव आमकां पोसतानी सांबाळटा कित्याक आमी खंत करची कित्याक आमी टेन्शन करचें कित्याक आमी ह्या संवसारांत खंय बेजाराचें जिवन सारचें देवाचेर विश्वास दवरया आज जेजो आमकां सगळ्यांक तशे मोगांत वांटेले जावंक आपयता आमचो देव आमकां विसरना तो सकाळीं तो उठो न्हू सांजेच्या वखदा त्या अंतुळणा तेंकता पर्यंत बाबा भयणी देव तुजेर दोळो दवरता हर एक तुजें मेट तूं काडटना देव तुजेर दोळो दवरता तुका तो सांबाळटा तूं पडटना तुका उखल धरता तूं रडटना तुजी दुकां पुसता तूं एकसुरो आसतना देव तुज्या सांगता चलता हो देवासो हा परेमीत मोग बाबा भयणीनो हो मोग आमी नियाळ करया ह्या मोगांत आमी वेळ करसया सभा अर्चना आमी कधीत आसा बेजारांत आसा निराशेंत आसा सलवणेंत आसा दैत्ये जिवीताची ही खंत थोडे पटी आमकां उज्या बरें ग्रास येता तांदूळ आसून येता आमी पूण आज देवाचो मोग आमकां धीर दिता बुजावण दिता बळ दिता तर आमी सकडे सोम्याच्या पांयांत तडी येव्या आमचो वेळ ताच्या सांगता ताच्या मोगान करसया कितें आमी कंद बेतार हाडल्या कितें आमच्या जिवितांत ते समाज हाडल्यात जेजूच्या पांयांत तडी दवरया जेजूच्या मोगांत बरोवन आज आमी संतोशान समाधानान घरया वस मोग आमी जेजू कडेन मागया उंड्या रुपार संवसाराक मोग जावन आयिल्लो जेजू 2000 वर्सां आदी हे मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्लो मोगाचें रूप तें आनी तेंच मोगाचें रूप ह्या उंड्या रुपार तुज्या आनी म्हज्या मुखार तें आसा आनी त्या सोम्याक आमी सकड आराधन करया स्वागत करया दिंबेर पडया आराधना
आसो कसो आमी तो बणसो इतलो वर तो मोके वासो कसो आमी तो बणसो इतलो वर तो मोके वासो कसो आमी तो बणसो इतलो वर तो सो आमी तो वर्णसो हालेलुया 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. Devacha Mugaji Sats. Tujha ani mujhe mukar devan dovarliti suryo sandra neketra. या पृथ्वीची सबित सुंदर फुलां या पृथ्वीची सगळी सोबाई देवाच्या हातान जल्ली ती तुझ्यानी तुझे खातीर हर एका रस्त्याचेर हर एका फुलां फळांचेर हर एका तुझ्या आणि मुझेर बाबा भयणी देवाच्या मोगाची सावळी पडल्या तजा सरकेसो निशुपायचो करुनो ताणे म्हाका आनी तुका रचला देवाची मंदिरां हांव आनी तुमी ह्या मंदिरां सुमी वस्ती करता सुमी जे रस्ते हांगासर चलता देवाच्या पवित्र मंदिरांत बाबा भयणी आमी आसा आनी ह्या खळीत म्हणल्या मंदिरांत देव आसा येसो मी आकारा दुया येसो येसो मोगनी आळ करया आपल्या सारखे सोनी सुरपायचो करून रचलेल्या या देवाक आमी आराधन करया सरपडया ताजे मुखार तुजे रस्त आमी वाकणया आनी आमकांस्तक आमी समर्पया सूर्य चंद्रानी नेकेत्रा सगळी पुरा झाडाती सोबाय कसली सर्वांचे रास मोका सावळी रसनावरती सोम्या देवाची सूर्य चंद्रानी नेकेत्रा सगळी फुला झाडाती सोबाय कसली सर्वांचे रास मोगाची सावळी रसनावरती सोम्या देवाची तो मोग देवासो कसो आमी तो वर्णसो कितलो वर्तो मोग देवासो कसो आमी तो वर्णसो वही बाबा भयणी या मोगाक घट ना आनी तट ना आमच्या काळजणी देवान अपरिमित रितीन वो मोग वतला या मोगान मुच्यान तुझे काळीस पवित्र केला या मोगान तुझ्यानी म्हणजे कुटाम पवित्र केला या मोगान आमचे जीवित पवित्र केला बाबा भयणी आम्ही देवाची भुरगी मोगान आमकां ताणे पुटलून बेंगेन घेतला मुझे पातग मुझे कोटेपण मुझे उणेपण कितेंच पळयत आसतना ह्या म्हज्या सोम्यान आपल्या मोगांत वेंगेन म्हाका घेतला आनी ह्या पवित्र मोगांत हांव देवा संगी एकवटला वय बाबा भयणी खेद व्हरतो मोग वो ह्या मोगा विशयान हांवें कितलें सांगले रे पावचें ना ह्या मोगा विशयान कितलें वर्णन केलें रे पावचें ना कितलें बूक बरयलें रे पावचें ना कितलो होगलाद दिले रे पावचें ना पृथ्वीच्या पोतांत पोंदा
अस्तंत्यानी उदेंते पर्यंत आनी तेंका तो बड़गा पर्यंती कितले हांवें सांगले रे ह्या सोम्याच्या मोगा वर्ण साद असलो मोग केलो सोम्या आमचो काळ जमता आमी ताका आमकां समर्पया ताका हरसिया ताका आराधन करया सोम्या तुजे मुखार आमी सरपडटा तुज्या मोगाक आमी रिणी जावन आसा तुज्या मोगाक आमी समर्पीत हांव आमकां तुजो मोग आमचे जिवीत पवित्र करता त्या सोम्या त्या मोगान आमी पवित्र जावंक आशेता आमचे कुटांब त्या मोगान पवित्र करूंक आशेता सोम्या तुज्या त्या मोगांत शांती समाधानान संतोषान जियोंक आमी आशेता सोम्या तुका आमी आराधन करता आमच्या काळजांनी आपलो मोग वत्ता आमकां आपली भुरगीं कर्ण घेता गाजोया आमी शुभ वार्ता पृथ्वीच्या हरयेक भोंवतान पोवता आमच्या काळजांनी आपलो मोग वत्ता आमकां आपली भुरगीं कर्ण घेता गाजोया आमी ताची शुभवार्ता पृथ्वीच्या हर एक पोतान पोता दवर तो मोग देवासो कसो आमी तो म्हणूसो कितवर तो मोग देवासो कसो आमी तो म्हणूसो अल्लेलुया Alleluia, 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 तुझ्या मुखार विसर पडटा तुझ्या मोगार बसया भाऊ न देवासो पवित्र मोग आमी नियाळ करया आमचो देव मोगाळ देव आमच्या देवान मोगान मनशाक रचलो पूण त्या मोगा तो मोग समजना तो मनीस बाबा भयणी पाताक धरता सुरविली आमची आवय बापाय आदांव आनी येऊ देवाचो मोग समजनासतना सरपाच्या नाडीक बुलतात पादाक करतात पूण आमचो देव तांकां सोन घालता ना देव आपलो मोग तांचेर वत्ता परत तांकां बासवणी दिता सोडवणेची सगळ्या मनशा कुळाक देवसाराच्या त्या नाडेंतल्यान तांकां सुटका दिता आमचो देव मनशान त्या ताच्या मोगान सहलाचे निरंतर म्हणली आशा त्या देवाची आनी त्या आदिकून देव आब्रामाक विसता आपल्या परजेचे मोगाचे राष्ट्र जायते म्हण तो चिंता संतत नसल्यार आब्रामाक संतत दिता आपूण मोग करचो देव म्हणलें तो तांकां रुजवात करून दिता
केदोर तो मोक पड़े या उदय मुर्चा समय सलता आप रामेश्वर में देव सलता सुन गलो ना दका तचन से रास्त तो करता अपनी पर जा ये जिप्तान दस्ता ना त्या पर जे जे खस तक समझा था दे तंजो तालो तंग ऐकता तंजो दुख तक दिसता मुझे तो धरता नहीं तीन तो नहीं तंग सोड़ो नड़ता रात नहीं दिस देवाजे दड़े मुनशा जरा सद्भाव बहनी परत परत हमसो देव प्रावते मरी पास संगता आऊं तुम सो देव आई एम योर गॉड ये पर सब पर ध्यान पर ध्यान देवा तिरस्कार करता एक पोटी नहीं दोन पोटी नहीं कितने शे पोटी पुनिया पर जेवक देव तान संडोन गली ना तिरस्कार करी ना तो मुंडा ये मुझे परसा उसे या प्रवधि जब पुस्तकन बहु भी नहीं एक वेश्यास्त्री एक तो सरी करता था इधर अल पर जग एक वेश्यास्त्री परत्यान परत्यान गोवा संता नहीं परत्यान व्यभिचारी जा जीवन व्यभिचारी जा जीवन अक्वेंता तेरी पुनो देव त्या गोवा का अपना सरी करता त्या पर जग परत्यान परत्यान पाटी हट्टा व्यभिचारी स्त्री एक पाटी हान अपनी होकाल करने के तुले बुरी उदयवा सुमोगु तुझा पाद कंचे तक तो लेख दौरी ना बगारे तो सुमोग तो मोग करता अपने पर जसो बाबा बहनी मुझे तुझा जीवितांत देवान सो कितलो मोग केला आम्ही कितले पोटी देवाक सांडला आम्ही कितली पाद कहाँ गेला कितले पोटी आम्ही देवातन पेस गेला आम्ही व्यभिचारी स्त्री बरी आमच्या देवाक सोडून बंब्या पूजे पटलान गेला संवसारी जिवीत आमकां देव जालां आमचे पयशे आमकां देव जाल्यात संवसारी आमची आस्त आनी ग्रेस्तकाय आमकां देव जाला आमचे कुशलायेचें जिवन आमचो देव जाला तरी म्हूण आमच्या देवान आमकां सांडलां गे आमच्या देवान आमकां सांडूंक ना आमच्या देवान आमचो मुस्त मोग केला सडस मोग केला एक अस्कत बाणशें ताका उठोवंक नाका नातल्या वेळार ती आवय कशी त्या भुरग्याक सांबाळटा त्या भाशेन बाबा भयणी देवान म्हजो आनीचो मोग केला असलो म्हजो देव मोगाळ देव ह्या देवाक आमी हरसिया ह्या देवाची बरेपण आमी वाकनया तुमची जाप काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळशितांव काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळशितांव पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोगू तुका केदींस सांडचो ना म्हजो शांतीचो करार केदींस आलचो ना म्हूण तुवें आमकां सांगल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका होगळशितांव हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना म्हूण तुवें आमकां धैर दिल्ल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो म्हूण किर्तन घरा मरी पा तुवें आमकां सांगल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगळशिता आकांताचे दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलय म्हूण किर्तन घरा मरे पात म्हाका परत धैर दिल्ल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगळशिता वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवच्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा तुमच्या इता पासत न्हय तुमच्या ख्यास्ते पासत केल्ल्यो येवच्यो तुमकां एक फुडार आनी भरवसो दिवच्या पासत म्हूण जेरेमिया प्रवादी मारी पात आमकां हो भरवसो दिल्ल्याक काकुळतीच्या सर्वेस्परा आमी तुका वगळशिता भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां हांव तुका
म्हज्या जैत ते उजा हातान तुका सांबाळटा म्हणून आमकां धैर्य दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता. हांव तुजें ना हांवें तुजें नांव म्हज्या तळ वताचेर कांतयलां. म्हजे तुजे म्हजे दोळे सदांच तुजेर आसात म्हणून इजा ह्या प्रावधी मारिपात आमकां नवो बरवसो दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सला अशें हांव करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळशें करतलो म्हणून हेजे केल प्रावधी मारपात आमचो भावार्थ तीर केल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो. एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आनी तुमचे कुडींतलें पात्राचें काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज हांव दितलो म्हणून हेजे केल प्रावधी मारिपात नव्या जिवनाचो बरवसो तुवें आमकां दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटले म्हणून शांती समाधानाचो आमकां बरवसो दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशितल्या. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुजें तुका कळीत करतान ते वरते गुटो हांव तुका सांगतलो म्हणून तुजे उतराचे उगडापण म्हाका केल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता. तांणी उरलो मातशे आदींच हांव जाप दितलो. ती उलो नासतनाच हांव आयकतलो म्हणून तुवें आमकां संतोश दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशिता. जशें कुंभाराच्या हातांत माती तशें इज्रायलाच्या गरण्यांत थंय गरण्यां तूं म्हज्या हातांत म्हणून आमकां घट धैर्य दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशितले. हांव तांकां वखद आनी स्वस्थकाय हाडटलो आनी हांव तांकां बरी करतलो आनी उदंडवपान शांती दितलो म्हणून भलायकेचो बरवसो दिल्ल्याक काकूल तुज्या सर्वस्वर आमी तुका वगळशितले. बाबा भयणी कितलेशे भरवशे कितल्योश्यो भासवण्यो सोम्यान आमकां दिल्यात. देव आमचो मोग करता म्हणल्यार हाचे वरती ह्या देवाच्या उतरा वरती आनी कितें जाय. हर एक देवाचें उतर आमकां परत परत आमकां सांगता. भाव भयणी देव आमचो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका राखून व्हरता. देव म्हजे सांगता आसा. तर आमी सगळे आमी असम्यासो मोगनी हाड करया आनी गाव्या गीत देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. एक मोगाळ बापूय बरी देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हजो मोग
देवाची उतर मे कोव्या भाऊ बहिणीनो, देवाच्या मोगाभिषांत होसेया प्रवादीच्या उतरांनी या घडी आम्ही ऐकोव्या नियाळ करया. अध्याय 11 वाक्य 51-5 इज्रायल भुरगो आसतना हांवें तसो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें सर तांकां हांवें उलो केलें तितलें सर म्हजे तावन तीं पयस सरलीं. बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी धूप अर्पिलो. हांवें सेप्रायमाक चलोवंक शिकयलीं, हांवेंच तांकां म्हज्या हातान घेतलीं. पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हूण तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोर्यांनी मोगाच्या बांदांनी उडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी अडतल्या भाशेन हांव तांकां जालो. आनी हांवें बागून तांकां जेवण वाडलें. देवाचे उतर ये देवाचे वडुकार. बाबा भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी करया. थोडे तेंपा आदी बाबा भयणीनो TV9 एक दृश्य हांवें देखलें, म्हाका उडास आसा. सुमार 500 वर्सां आदी एक हांव एक तेगां भुरगीं आसलें. तेगां भुरगीं पोलियो पेशंट्स, तेगां भुरगीं न्हिदल्ले कडेन आसलीं. आनी ही आवय ह्या तेगां भुरग्यांक तांकां उकल न्हरता. एक एक पावटी दोगां भुरग्यांक सांगता, तांकां न्हणयता, तांकां खावंक जेवंक दिता आनी तांकां पोसता. TV9 असो प्रतिनिधी तिका एक सवाल विचारता, अम्मा ही मक्कळू ही तर हा इद्दरे पोलियो पेशंटागे ಏನೆಲ್ಲ ಮಾಡ್ತೀರಮ್ಮ ನೀವು ಈ ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ? ಆದರೆ ಈ ಮಕ್ಕಳು ನಿಮಗೆ ಭಾರ ಅನ್ನಿಸಲ್ವಮ್ಮ, ಈ ಮಕ್ಕಳು ನಿಮಗೆ ಭಾರ ಅನ್ನಿಸಲ್ವಮ್ಮ. ಅವೈ ಕಿತೆ ಸಾಪ್ತಿತ, ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಂಗೆ ಭಾರ ಅಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ, ನನ್ನ ಮಕ್ಕಳು ನಂಗೆ ಭಾರ ಅಲ್ಲ ಸ್ವಾಮಿ, ಈ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ತುಂಬ ಪ್ರೀತಿಸ್ತೀನಿ, ನನಗೆ ಭಾರ ಆಗಲ್ಲ. ಎಷ್ಟೇ ಕಷ್ಟ ಆದ್ರೂ ಈ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ನಾನು ಸಾಕ್ತೀನಿ, ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡ್ಕೊಳ್ತೀನಿ, ಯಾಕಂದರೆ ಈ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಹೃದಯ. ಕಿದ್ಲಾಪುರ ಬಚ್ಚಿ ಉತ್ತರ ಬೇನೇನು ತ್ಯಾ ವಯಸ್ಸು ಮೋಗು. ಈಗ ಆ ವೈ ಪಳಿ ಆ ಭರ್ಗೆ ಕಸಲೇ ಸಾವಂದಿ ತ್ಯಾ ಭರ್ಗ್ಯಾಗ ಪೋಸ್ತಾ, ತ್ಯಾ ಭರ್ಗ್ಯಾಗ ಸಾಂಬಾಳ್ತಾ, त्या भुरग्याक खावंक दिता, जेवंक दिता, भुरग्यांक झड जायना आवय बापायक. आवय
भुरग्यां तोन म्हाका कितें मेळटा म्हूण अशें ना. थोड्या दिसां आदीं एक आवय आपल्या भुरग्यां विशीं उलयतना म्हजे लागीं म्हणाली, पाद्रापा, हांवें म्हणलें भुरगो तुमो करताय भुरग्याचो, भुरगो तुका आपल्या पळयत म्हणून आशे दवरनाका म्हळ्यार हांवें, तूं आवय जावन तुजें पोसचें काम कर पूण आशे दवरनाका म्हळ्यार हांवें. ती म्हणाली, पाद्रापा, म्हज्या भुरग्यां तावन कांय आशें ना, झिरो. म्हज्या भुरग्यां तावन कांय आशें ना, म्हाका एक आवय जावन हांव म्हज्या भुरग्याक कितलो मोग दिवंक जाता हांव तितलो दिता, तितलें मात्र हांव करतां पदर. म्हज्या भुरग्यान बरें आसतार म्हाका पुरो, म्हाका कांय नाका म्हज्या भुरग्यान तावन कांय आशें ना म्हाका म्हणा लागली. आवय शेंकाळीज म्हळ्यार तें बाबा भयणीनो. आनी आज देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचो देव असलोच मोग आमचो करता. आमचो देव आमचे तोन आशें ना बाबा भयणी, आमच्या देवाक आमचे तोन कांय गरज ना. आमी जैत मागतांव, आमी जैती मिसा घेतांव, आमी जैती तेस्त करतांव, आमी जैती आराधना करतांव, आमी जैती रेतिळ्यो करतांव, आमी जैती मागणें करतांव, आमी जैती उपास करतांव. कित्या खातीर? आमी मोस्तना चिंतांव जावं पुरो हांव देवा खातीर करता म्हणून, देवा खातीर हांव करता म्हणून. देवाक अशी गरज ना बाबा भयणी. तूं मागणें करताय जाल्यार, तूं तेस्त करताय जाल्यार, तूं मिसाक वताय जाल्यार, तूं रेतीर करताय जाल्यार, तूं प्राजीत करताय जाल्यार, तूं उपास करताय जाल्यार, तुजे खातीर, देवा खातीर न्ही, हें तुजे खातीर. तुका देवाचो मोग मेळच्या खातीर, तुवें देवाच्या मोगान वाडच्या खातीर, तुवें त्या देवा परी जावच्या खातीर हें तूं करताय उडास दवर. आनी हेंस देव आज आमकां सांगता. हाज्या वाचपांत आमी पळयलें देव त्या आपल्या मोगा विशीं तो सांगता. इज्रायला भुरगो आसतना आमी तुजो तसो मोग केलो. देव इज्रायल एका भुरग्या सरी करता, त्या भुरग्याची जतन तो घेता. आमी जाणा हरे पोटी आमी तुमकां विवरसलां देवाचो मोग कितलो गे म्हणून. देव आपल्या परजे विशीं बरें चिंता, देव आपल्या परजे जनांक दैचें तो आशेता. भासयल्या गवाक तांकां व्हरता. आपला मरी पात एक जनांग जावन तो करता, एक राष्ट्र तांचे तो करता. इजिप्तान तांकां सोडयता, तांबडो दर्यो उदरयता, मान्नाचें खाण दिता, आनी कडपान तांकां उदक पिवंक दिता, राय तांकां दिता, प्रवादी तांकां दिता. आनी कितें करचें देवान सक्कड गेलें. आनी अखरेक देवाचें उतर आमकां सांगता, देवान तंत्र जसो मग केलो आपल्या पुताक आसतना दिलो. आच्या वयतलें कांय करूंक आसा गे? देवान आपल्या पुताक मनशाक दिलो, सगळें आसलें सगळें मनशा खातीर ताणें दिलें. हो देवाचो मोग बाबा भयणी न्हू. आनी त्या आदी कोण आयच्या देवाचें उतर सांगता, इज्रायलाका भुरग्या सारको हांवें तसो मोग केलो. एक आवय तुमी जाणात, बापय तुमी जाणात, तुमच्या भुरग्यांचो तुमी कितलो मोग करतात. तुमच्या भुरग्यांनी दुखयल्यार तांकां तुमी बक्षितात, तुमच्या भुरग्यांक जायते हाण दितात, तुमच्या भुरग्यांक तुमी धैर्य दितात, तुमच्या भुरग्यांक शिकार दितात, तुमच्या भुरग्यां खातीर घोळटात, तुमच्या भुरग्यां खातीर वावंड काडटात, तुमच्या भुरग्यां खातीर सेविंग्स करून दवरतात, तुमच्या भुरग्यांच्या संतोशा खातीर त्याग करतात तुमी आवय बापयो. आनी देव कितें म्हणटा, एका भुरग्या भशेन हांवें तुका इज्रायलाक चलयलो, तो मोग केलो, पुरतो मोग देवाचो. आनी कितें म्हणटा मुखार देवाचे उतर म्हणटा आमकां, देवाक मोगा फाटी मोग मेळ्ळो ना. तो म्हणटा हांवें तसो मोग केलो पूण ताणी ती म्हजे तावन पयस केली. ताणी बाल देवाक यज्ञ केलो, मुर्तींक ताणी धूम पेटयलो, पडकीर देवांची पुजा केली, वा भांगाराचें वस्त्रगन ताणी पुजा केली. ताणी म्हाका पयस केलो, ते म्हाका विसरले, ते म्हाका पुरपुरले, त्या परजेन म्हाका दूख येयलें. तरी पूण हांव कितें करतां, हांवें तांकां म्हज्या हातान घेतलीं, हांवें तांकां म्हज्या हातान घेतलीं, हांवें तांकां सोलोवंक शिकयलें, हांवें तांकां बरीं करूंक पळयलें,
बरें करूं पड़े इले हांवें तांकां मनशापणाचे दोरयांनी मोगाच्या बांदांत बांदून हाडली. मनशापणाच्या दोरयांनी सांकळी न्ही न्ही मनशापणाच्या दोरयांनी ताणें म्हाका बांदून हाडली आनी मोगाच्या बांदांत ताका ती ओडून हाडली. भुरग्यां उखलून आपल्या पोल्या अशें हाडतल्या भाशेन हांव तांकां जालो. एका भुरग्याक कितल्या मोगान ताणें घेतलें आनी हांवें बागोवन ताका जेवान वाडलें. हांवें बागोवन देवान हांवें देवा तांकां जेवान वाडलें. बागोवन आमचो देव बाग घाता भुरग्यां खातीर घालतो जाता असलो मोग देवाचो. बाबा पयनी आज आमी न्ही आळ करया एक घडी बरो आमचे मुखार उंड्यार पार सोम्या आसा ह्या सोम्यान आमचे खातीर कितें करूंक ना. हांव आनी तुमी आज कितें आसावन जाल्यार आमी चिंतचे नाका. हांवें परगांव वचून जोडलें हांवें भायर वचून तें जोडलें हांवें कोंड काडली हांव घडलो हांवें कश्ट केलें हांवें आस्तबदी केली हांवें पयशे केले हांवें तें दोडलें हांव PhD केली हांवें डिग्री केली आमी ओडपण उलोवचें नाका. भाऊ भयणी आज तूं कितें जावन आसा ही देवाचें उतर सांगता. तुज्या देवान तुजो मोग केला देखून हें सगळें तुका दिलां. आज तुजो मोग केला देखून देवान तुका भलायकी दिल्या. देवान तुजो मोग केला देखून तुका ग्रेस्तकाय दिल्या. देवान तुजो मोग केला देखून मुतीक समाधान दिलां. देवान तुजो मोग केला देखून एक बरें कुटांब दिलां. हें सगळें तुका दिलां कित्याक तुज्या देवान तुजो मोग केला. हें उडास्त वरू तुजो देव बागोवन वाडत्या त्या भुरग्याक वाडयल्ले बरी तो तुजे खातीर बाग घाता. एकडी भर कुर्सार पळया एकडी भर पळया कोणा खातीर तो कुर्सार मेला. देव आमचे खातीर बाग घाला वाडूंक. कितें वाडता तो आपली खूड आनी रगत ती आमकां तो वाडटा. ते वाडचे खातीर तो बाग घाला कालवरीच्या दोंगरार आमचे खातीर तो गुलामा बरी मरण पावला अस्कतकाचें मरण मेला. कित्या खातीर आमच्या मोगा खातीर हाचे व्हरतो मोग जाय हाचे व्हरतो मोग आसा. बाबा भयणी आमी कश्ट येतना आमी सुलवतना आमी निराश जातना आमी कोणी चिंतचे नाका. देव आमचो मोग करिना. देवान आमचे खातीर सगळें केलां. उंड्यार पारसो जेजू मोगाचें उगडापण ही इज लव. तो मोग तो मोग तोच सुमी बाबा भयणी न्हू आमकां तो सांगता. एका आवयन भुरग्याचो मोग केल्ले बरी हांव करतां. आवयपणी सांडीत पूण हांव तुमकां सांडिसो ना. हांव तुमकां सांडिसो ना. हो संवसार तुका सांडीत तुजी आवय बापय तुका सांडीत हात धरलो तुजो पती वा आदरली पतीन तुका सांडीत तुवें मोग केल्ली भुरगीं तुका सांडीत तुजे रक्ता संबंदची भाऊ भयणी तुका सांडटीत तुवें बरवस्स दवरली इश्टा मंत्रां तुका सांडटीत पूण हांव तुमकां सांडिसो ना. हो संवसार तुका सांडत रे हांव तुका सांडिसो ना. हांव तुजो मोग करतलो हांव तुका म्हज्या मोगान सांबाळटलो. इगडी बरोबर मोग न्ही आड करया गीत आमी गावया. हो संवसार तुका सांडीत रे संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका खर बरी तुका करिताना तर आना तुवे म्हाका. ओ संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका आता चेर्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां
ना ओ संसार तुका संडित रे हम संसो ना तुका तर मनी सुका करिता नातर संडित गीये खाव नेंट बाळा कप्या संडित गीये खाव नेंट बाळा कप्या आवय संडित रे हाव संडेसो संडित रे हम संसो न तुका तर मनीष तुका करीत नात अनंत नई माता अनंत नई माता अनंत नई माता वही सोम्या सगळो संसार संडीत तरी हांव तुका संचो ना म्हण तुवें आमकां सांगलाय एक आवय तरी संडीत हांव तुका संडीचो ना म्हण तुवें आमकां सांगलाय तोमिया ह्या संसारांत म्हजी मोगाची म्हाका संडीत पूण सोमिया हांव तुका संडीचो ना म्हण तुवें सांगलाय हांवें कोणाचेर भरवसो दवरला हांव कोणाचेर पाती येता हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला ही तरी संडीत पूण तूं संडीचो ना म्हण तुवें म्हाका सांगलाय मोगला जेजो तुजो हो भरवसो तुवें वाचयलो हो मोग जेजो म्हाका पुरो सोम्या ह्या संवसारांत हांव सबार पोटी निराशी जालां सबार पोटी म्हज्या जिवितांत सोम्या पातयेल्यांनी म्हाका घात केला कोणाचेर विश्वास दवरला सोम्या ताणी म्हाका मोस केला जैत्यांनी म्हाका पाटीक सुरी तोपल्या जैत्यांनी म्हाका अन्याय केला थोडे पोटी सोम्या जेजू बारीक कोणाची चिंतना म्हजे ते येतात तांचे राग आनी शीण म्हाका येता तांचे ती खांटाळो म्हाका येता पूण जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू तुवें सगळ्यांचो मोग केलय तुका घात केल्ल्याचो मोग केलय तुका अविश्वास घात केल्ल्यांक तुवें लागी घेतलें बक्षिलें तोमिया कुरसार्थान म्हळे बापा तांकां बक्षी ते कितें करता ते नेणांत वय सोम्या कसलो हो मोग सोम्या म्हाका आवय बापायक थोडी फुडी बोक्सूंक जाता ताणी म्हाका दुखयल्ल्या वेळार म्हज्या पतीन वा पतिणीन म्हाका दुखयल्ल्या वेळार तांकां बोक्सूं म्हाका कश्ट जाता म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका दुखयल्ल्या वेळार सोम्या म्हाका बोक्सूंक कश्ट जाता जेसो आज हांव तांकां सगळ्यांक तुका समर्पिता ह्या संवसारान जेजो कोणें मोग करूंक ना म्हजो तांकां हांव तुका समर्पिता कोणाचो हांवें मोग करूंक ना तांकां हांव तुका समर्पिता कोणाक ह्या संवसारान मोग मेळ्ळा ना तांकां हांव समर्पिता कोणाक तुज्या मोगाची गरज आसा तांकां हांव समर्पिता सोम्या सोम्या तुजो मोग आज जाय सोम्या तुज्या मोगांत आमी बरच्या खातीर जेजो आमकां
तू हास जाए तुझे लगे आम्ही सर्व नत्यो तुझे मुखार दवरता हूँ सोमिया सर्व पिढेस्तां खातीर आम्ही मागता हूँ ह्या घडये विविध पिढ्यान कष्ट दिले आसात जेजू 2000 वर्सां आदी जेजू ह्या संवसारांत तो आयिल्लो कितलो लोक आयलो पिडेस्तां काडले अंतूळ नारडले थोड्यांक थोड्या मार्गाचे देगे रंड वरले थोडे तुजे लगीन बॉब मारूंक लागले सोमिया आमकां गूण कर सोमिया आमकां बरें कर सोमिया तुवें सगळ्यांक आपडली आनी गूण केलें सोमिया जेजू आज कितलीशीं पिडेस्तां आसात विविध तरान कश्ट जातात कितलीशीं जाणां अंतुळणार आसात कितलीं जाणांक साकरी करूंक कोणी ना कितली कुटुंबांत जड जाल्यान तांच्या पिडेक लागून थोडी पिडे उर्मी निराशी जाल्यांत थोड्यांक वखद हाडून तांचे कडेन पयशे नात आनी ह्या दिसांनी जेजू कोरोना पिडे उर्मी कितलीं जाणां कश्ट जातात कितलीं जाणां भाव भयणी आस्पत्रांत आसात थोड्यां कडेन पयशे आसात थोड्या कडेन पयशे नात थोडे सिरियस आसात थोडी तांची चिकित्सा घेवन आसात जायते ह्या साक आसात जायती दर म्हयने आसात जायती आमची भाव भयणी आसात जेजू आज तांकां आमी तुका समर्पीत हांव थोडी आज कश्ट जाता सोमिया कोरोना पिडे वेळार थोडी तांच्या कुटुंबाक नाका जाल्यांत कुटुंबाची कोणी लागी सरणांत तांचे पिडेक लागून तांकां पयस करतना तांच्या जिवितांत निराशी जाल्यांत सोमिया जेजू आज ह्या सर्वांक तुका आमी समर्पीत हांव तूं आपड जेजो तांकां बरें कर जेजो तांची पिडा गूण कर जेजो हर एका पिडेस्ताक तुका समर्पीत हांव आस्पत्रिणी आसच्या घरांनी आसच्या विविध तरेच्या हर एका पिडेस्तांक जेजू 2000 वर्सांनी कशें त्या मार्गाच्या देगेन हाण दवरलें आज तुज्या पांयां तडी हर एका पिडेस्ताक जेजो आमी हाजीर करता हांव आनी तुजी काकूळ तूं मागता हांव आनी विनंती करता हांव आनी म्हणटा हांव जेजू तूं जाय पिडेतास्ताना तूं जाय म्हज्या जेजू तूं जाय पिडेतास्ताना तूं जाय म्हज्या सर्वसा मोगळा जेजू आर्थीक संकश्टांक संपडल्या खातीर मागता हांव जैत्यांक जेजू ह्या दिसांनी काम ना कितलीशीं जाणां मागूंक म्हाका एक काम ना पादर म्हजे पासून मागा म्हूण म्हजे लागीं कितल्या जाणांनी विनंती केल्या कितल्या लागीं आज तांचे लागीं काम नासतना आतां पयशे नात पयशे नासल्या वेळार मनीसी कोणी नाका जाता घरच्यांकी तो जड जाता आसतना सकड मान दितात मर्याद दितात पूण आतां कांय नातल्या वेळार ताका मान मर्याद एकी ना जेजू कुटुंबांत न्ही ती पयस सोम्या असल्या परिस्थितींत कितली आमची भाव भयणी आसात रीण माथ्यार आसा पारीक करूं तांक ना तेणे अपमान आनी निंदा लज भोगीचे पडटा जेजू कुटुंबांत आर्थीक संकश्ट भुरग्यांचे पिसोन पयशे नात घरांत वरवीं हाडूंक पयशे नात एक न्हेसो मुस्तय घेडूंक पयशे नात वखद हाडूंक पयशे नात भाडे मानूंक पयशे नात असले संकश्ट काम ना असलें कामी गेलां जेजो व्यार ना बिजनेस ना वेपार बंद कर जे पडता कोण ना म्हणलें बे वाहनांक भडे ना घरांत वकाल मेळना भड्याचे गर्दी आ म्हळ्यार बोटी गेल्यार मस्ली ना काम केल्यार जाय सांबाळी पुरतो मेळना अर्द सांबाळ सोमिया सर्व आर्थीक संकश्टां संपडल्याचे कश्ट तुज्या पांयांत तरी दवरता हांव जेजू तांचे खातीर मागता हांव जेजू तुजी काकूळ तुजी दिश्ट तांचेर घालचेसू तुजी बिरमोत दाखय तांचेर आनी आपड चेजू तांकां ह्या आर्थीक संकश्टांत सोमिया तुवें शिसांक सांगले बरी फलान जाग्यार जाळ उडया म्हूण तुवें सांगलें सोमिया आज कुटुंबांत तसल्या आर्थीक संकश्टांनी कितें खरी जाय वाडटकी जेजू तुमचो सांग खंयसर आमी जाळ उडय दय कशें आमचें जिवन जे दय सोमिया तुजे मुखार दवरता हांव समर्पिता हांव आनी मागता हांव
जेसू तू जाय आमचा कष्ट वेळा तू जाय आमचा सर्व कष्ट जेसू तू जाय आमचा कष्ट वेळा तू जाय आमचा सर्व मोगला जेसू वायट सवयेचे गुलाम जाल्ल्या खातीर आज आमी मागता हांव सोम्या वायट सवयेक पडले आज आमकां नाकात ते आमच्या मोगांतून भायर आसात कित्याक तांची चिणी आमकां कांटाळो येता सोम्या कितले दादले पियेतात घरांत बरो जाल्यात घरांत पयशे तांचे येनात भुरगीं वाटेर पडटात बायल्या भुरग्यांक गाळी शिराप आनी थोड्या घरांनी जेजू बायली पियेता घरांतली कट्टी विकोन वेता तसली परिस्थिती सोम्या ह्या आमात पियोण्या वरवीं भुरगीं वाटेर कुटाम हाची देस वाट सोम्या पूत वा दूद ड्रग्स खाण घेता ह्या ड्रग्सा वरवीं भुरग्याचे पुडार फाट जाला कोण गी इश्टागत आनी ह्या इश्टागतींत ड्रग्स आमाल पियोणे आमची भुरगीं शिखा परद्यार काम नासतना बेकार थोडे पावटी आंकडी बागलार आनी हेर थोडे पावटी खंय पेंटे काट्यार आमची भुरगीं आमचे तरणाटे घरां सदय आसली काम करना सदय आसली सोम्या असल्या परिस्थितींत आसात आवय बापय बावडी दुकां गळयतात रडतात हेर थोड्यांक जुगार आनी हेर थोड्यांक सोम्याक खांबोळो आनी हेर थोड्यांक वायट इश्टगत हेर थोड्यांक ब्लू फिल्मां हेर थोडी मोबायल गेम्स आनी हेर थोडे रात दीस इंटरनेटार युट्यूब सोम्या जिवीत पिड्ड्यार आमी तुका बेजारान भेटयता हांव जेजू वास्तवीक परिस्थिती तुज्या मुखार हाडटा हांव जेजू आमच्या संवसारांत आज कितलीं जाणां युवतना वाट सोंपतात सोम्या ह्या सकड वायट सवये गुलाम जाल्ल्यांक संपडल्यांक तुज्या मुखार हाडटा हांव सुटका दी जेजू हो वायट कोटो देंवसार वायट सवयांचो दावडयतां चेत्ता हांव सुटका दी जेजू तूं जाय वायट सवयो सोडूं तूं जाय आमकां तांचेर जैत व्हरूं जेजू तूं जाय वायट सवयो सोडूं तूं जाय आमकां तांचेर जैत व्हरूं जेजू आमी मागता हांव कुटुंबान मोग मेळनातल्या खातीर आज कितलीं मोग मेळनातलीं आवय बापय आसात भुरग्यांक हांव मोग मेळना ह्या भुरग्यांनी पोशी जेवांकां मोग दिती म्हळ्यार दिन ह्या आवय बापायनी कश्ट घालून भुरग्यांक व्हड केला जेजू वो देव भक्तीपणान देवासपणान तांकां वाडयला तरी पूण आज भुरगीं वाट सुकल्यांत तांकां मोग मेळना आवय बापय कितलीं जाणां आसा सोम्या एकसुरपण भोगतात थोड्यांक निराशा थोड्यांक मोग ना थोड्यांक सांगत पूण ना एकली एकली आसात जेजू एकच घरां तांचें घर म्हणल्यार जैल जालां थोड्यांक आनी थोड्यांक घर म्हणल्यार जैल ना आसरो वा प्रायवंताचें घर म्हणल्यार जैलांत आसात सोम्या असली परिस्थिती आमच्या आवय बापायची भुरग्यांत हांव ताका मोग मेळना पयशे आसात थोड्यांक जेजो थोड्यांक संतोश ना पयशे संतोश दिनात जेजू थोड्यांक भुरगीं आसात मोग तांकां मेळना जेजो असलें कुटुंब आसात घर आसा पूण रावंक त्या घरांत तांकां अवकाश ना मोग मेळान येतली जोडी आसात देखीक काजार पूण काजारी जिवन ना जेजू थंयसर कित्याक तांचे मदें मोग ना एकामेकांतून ती पयस आसात सोम्यान जेजू कितलीशीं जाणां असली जिवितां विरार जाल्यांत निराशेक संपडल्यांत बेजारांत जियेतात भुरगीं आसात जेजू कितलेश्या भुरग्यांक आज तांकां आवय बाबेचो आदार ना भुरगीं निराशिता भशेन जाल्यां सोम्या असल्या हांव तुका भेटयता हांव मोग मेळनासतना कुटुंबांत कश्ट जाल्या हर एकल्या तुज्या पांयांत तडी हाडटा हांव आनी तांचे खातीर मागता हांव जेजू आनी भेटयता हांव
जेसू तू जाय मोग मेळनातल्या वै बाप पास तू जाय सदा ताच्या जीवना जेसू तू जाय मोग मेळनातल्या निराश्रितल्या बसत मागता हांव जेजू निर्गतिका बसत मागता हांव जेजू सभासनांक आज तांचेच म्हणलें करना तांकां मोग मेळना कित्याक ती निराश्रीत आवय ना बापूय ना तांचे म्हणले कोणी ना मारो गुस्सो तांचे घर बास्टन तांचे घर तांचे म्हणले कोणी ना कोणे पीक दिल्यार एक मूट पोटाक बस स्टँड तांचो आश्रो सोम्या असल्या परिस्थितींत तर हे साबार जाणां आश्र्यांत आसात थोडी ऑर्फनेजीनी आसात जेजू तांचे म्हणले कोटीन ते मोग करची कोणूच नात तांकां नात भाऊ भयणी ना तांचे म्हणले कोणी जेजू तांचे विशयांत कोणाक पडून वसोंक ना समाज सगळीं देखतात वाटेर एकतना पळयतात कोण म्हाका कितें पडून गेला म्हणून तांकां सोडून सर तेस रावतात पूण जेजू कितें तांकां आदार पोटाक तांकां कण ना भीक मेळ्ळीस तांचें कण आनी कचऱ्या डब्यांत कितें मेळटा तें तांचें जेवण सुम्या असल्यांक जेजू तांकां आमी तुका भेटयन दिता सर्व निर्गतिकांक सर्व निराश्रितांक देश नातल्या गांव नातल्या घर नातल्या कुटाम नातल्या कोणूच नातल्या हर एकल्या जेजू तुका भेटयता हांव आनी मागता हांव जेजू तूं जाय सर निराश्रिता तूं जा सदां तांचो आस जेजू तूं जाय सर निराश्रिता मोकळा जेजू आज आमचे अरियकलेचे वैयक्तीक इरादेने मागोक येले इरादे भेटयता मोगळा जेजू एका पती पथिनी मध्ये आयिल्ल्या तिसऱ्यान पयस सरोंक आनी कुटुंबा जिवितांचे बऱ्या हातान आसलो एकल्याक रातीची न्हीद पडना जेजू ताका न्हीद पडोंक आनी ते बरें जावंक एकल्याच्या तेसांवा खातीर जेजू मागो विनंती केल्या बरी भलायकी तांकां तूं दी एकल्यान ब्लड कॅन्सर तेकल्याचे गूण जावंक एकल्याचे बायोप्सी रिपोर्ट बऱ्या तरा नॉर्मल येवंक एकल्याचे भें ताका आसा तें पयस सरोंक एकल्याचो ताप सोणचोण येता ही पिडा ती गूण जावंक एकल्यान तेजे वायट इश्ट जगांतले सुटून भायर येवच्याक एकल्याचे काम बऱ्या तरांक सोलोंक एकल्याक आपली कोंकली गूण जावंक एकल्याची पिट्स पिडा आनी टी बी गूण जावंक एकल्याचो बाणतेर बऱ्या तरान जावंक एकल्याक ताका बरें काम मेळोंक आनी एक एकल्याचे स्पॉन्डिलायटीस पिडा गूण जावंक हे तिनी गरजो एका कुटुंबाच्यो गरजो सोम्या तांकां तो भाव एकल्याच्या एकल्या दुबायेंत काम मेळ्ळां पूण ताच्यो पांयच्यो घांटी दूख सुरू जाल्ले वरवीं कामाक वसूंक साध्य ना मेळिल्लें कामी वेता कोडलां म्हणलें भें जेजू पिडा गूण कर एकल्याक ताची बायल भुरगीं सोण गेल्यांत आनी तो मोतीच्या बेजारांनी येणे तेणें भोवन आसा आनी तेजी बायल भुरगीं पाटी येवन एक बरें कुटुंबा जिवितांनी भलायकी जोडच्या खातीर एकलें जें प्रोस्टेट ऑपरेशन बऱ्या तरान जावंक जेजू तूं आपड एकल्याच्या आत्म्याक जेजू शांत विश्व मेळोंक ती मागतात कुटुंबाची प्रत्येक तरण जीव घाता वरवीं मरण पावले ताका आत्म्याक शांती मेळोंक एकल्याची शिरांची दूख सुसंग ताका तांक कना जेजू गूण कर जेजू ताका बायल्या गांवांत आसो तो तेजी पिडा गूण कर जेजू हर एका शुक्रारा ती मागून आसात एका भुरग्याक हळदो रोग जाला विकी बाळशें परस जल्मल्लें जोंडे सवरी कश्ट जाता त्या भुरग्याक आपोड जेजू एकल्याचे दिल्ले पयशे पाटी म्हणून तुजे रीण परी करून जेजू आदार दी एकल्याचे इंटरलॉकाचे बिजनेस बऱ्यातन सोलोंक आनी एकल्याक दुबायेंत काम मेळोंक एका तरणाट्याक वायट सवय सांडून बरो जावंक दुबायेंतले एकल्याचे काम केलां जेजू ताकाय बरें काम मेळ अशें कर आनी एकल्याक जेजू
दुबईत एक बर काम मेलोक मागता इंटरव्यू वेतन भेन दिसता नर्वसनेस जता एक पोटी ते काम मेलो देव योजन बरें स्वीकार कर भोट दी जेजू मागता एकले जी इंजिनियरिंग जाऊन दोन वर्सां जाली आनी एक बरें काम मेलो जेजू बरें काम मेलो मागतात एकल्याक एक काम मेलोक इंटरव्यूक वसोंक आसा आमच्या देशीच्याच एका संस्थांत जेजू एक बरें काम मेळोंक जेजू तांकां फावो कर एका घरांत एका बरगांवांत बैला गांवांत काम मेळोंक ती मागतात आनी तांचे फ्लॅट विकून असो मागतात जेजू हे इरादे तुजे मुखार दवरता एकल्याक समान तेमकां रातीची न्हीद पडना बरी न्हीद पडूंक भलायकी दी जेजू एका एकले जे प्रत्येक सांवा खातीर मागतात जेजू एकल्याक 15 वर्सां जावन आसल्या कादर जालां तरी भुरग्याचे धेणे आनीक मेळोंक ना सोमया एक बऱ्याचे भुरग्याचे धेणे ताका लाभोंक एकल्या कामांतले काडलां मस्त सबार वर्सां काम करतल्याक कामांतले काडलां ताका न्हीद पेटच्या पासून जेजू ताका आदार दी एकल्या कादर जावन 9 वर्सां जाली आनीक भुरगीं नात सोमया जेजू बरवस्त करून म्हाका तांकां भुरग्याचे देणे दी एक भाव सबार वर्सां जावन क्रॉनीक पँक्रियस हाच्या ह्या पिडेंत आसा पोटाची पोटान दूख येता तवळ तवळ गूण जावंक मागता जेजू तांकां आपट जेजू ह्या सर पिडे आसता जेजू आनी तशें जेजू आदल्या अरेका आराधनांनी आमी जायत तेसांवां दवरल्यान आमकां सगळीं सांगूंक जायना जेजू तूं जाणाय सगळीं तेसांवां कोणाची मागले उपकारांनी की मेळना जेजू तुजे मुखार दवरता हांव सोमया जेजू आज ह्या आराधनांत कोण सकट भाग घेतात तांच्या कुटुंबांत सगळे माध्यमां मारे पा टी व्ही मारे पा दरेकले भाग घेतात जेजू तांकां तूं आपट अरेकच्या गरजां तूं पाव जेजू ह्या आराधना वरवीं जेजू तांच्या कुटुंबांत सुटका दी पवित्र उंड्यार पार जेजू हांगा आसाय तुजे मुखार हे सगळ्यांच्या गरजां पासून मागता हांव जेजू बरवस्सो दवर मागता हांव जेजू तूं आमकां दिताय मागले म्हणलें बरवस्सो आसा आमी पातयेत हांव जेजू तुजेर विश्वास दवर मागता हांव जेजू ह्या आमच्या गरजांनी आमकां पाव जेजू दिंबेर आमी पडता आमचे जिवी तुका समर्पिता सर आमचे आमी गरजो तुका समर्पिता हे सर इरादे ह्या आराधनान कोण काम कुमो करता हरी एकल्या भाग्यतल्या हरया दानीक आनी आमच्या दैवीक संस्था सगळे आमी तुका समर्पिता जेजो आमकां तूं आपड आनी तुजे मुखार आमी मागता तुजे जेजू मोगाळा सकळ आमी म्हणया तुजे पातेता बिलीव यू जीसस जेजू मोगाळा नान विश्वास तेने स्वामी कसाचे मुझे आमच्या कष्टांनी तो गोबवताय सकळचे पिडा कोण करताय कितलो तेमता जेजू खेसता खंती बेजारायता जेजू स्वामी हांव आतां पळय मोग करतलो तुमी तुजो मोग आसता की तुज्या मोगाचे उपरापण जेजू आपूण उपरापण जावं दी तुज्या मोग आमच्या मोगान तुवें आमोलीक रगत मरयल्ली तुज्या रगत रिग्नाचेर पडूं दी रेका कुटुंबाचेर पडूं दी तुज्या शक्तीन जेजू कटलो बंदड जाता फिडे चिडीचे बंदड आसा फातकाचे बंदड जाता सवयचे बंदड येता म्हज्या आर्थीक संकटाचे बंदड जेजू सुटका दी जेजू आमकां सुटका दी सोम्या हर तरेच्या पिडे जावन आमकां गोण कर हर तरेच्या संकट आमकां सुटका दी सोम्या जेजू आमकां सुटका दी हालेलुया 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 बिलीव इन जीसस आई बिलीव यू लॉर्ड जीसस टच एवरी हार्ट एंड एवरी पर्सन एंड एवरी फैमिली जीसस यू कम इन टू जीसस कम एंड योर पावरफुल हीलिंग गॉड कम लॉर्ड जीसस टच योर हार्ट एंड द सोल एंड द फैमिली जीसस हर एक जन भक्ति का कुटुंब तो आप पड़ जेदू
अरे तर जम जे कर सोन्या जे तुम का सुनता दी तुझे ने मैं पाठ दे दो जे तो आप तुझे सकत गई सार माई तुम ते पई तो रंदी अरे का फुट माता पीड़ा पई जो रंदी अरे का आरती संकट नो छुटका दी जे तो हालेलुया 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 एकड़ी बोर बाबा बीने ना मौन पढ़िया तामी सोम्या सा आशीर्वाद गे एदे बड़ा सक्रमेंट का गीत हमें काव्या सोम्या चा आशीर्वाद गे बिया जेजो नम सो मोह केला जेजो नम सो मोह केला हमें सक्कर संग गया सोम्या आऊ तुजर पति है ता तुम सो मोह करता है तुम तो मोह केला है तुजा मोगा न एक आज मका छुटका दिले तुजा मोगा आज मका समाधान दिले तुजा मोगा आज मका आप पड़लाय ये तो मिश्रम बेजरन तो गंदी तत्व सोम्या आत्मा का सुटका मिला आशीर्वाद दे मुझे घर चेर आशीर्वाद गाल मुझे कुटुंबा चेर आशीर्वाद गाल सर पिड़ेस नंगेर आशीर्वाद गाल सर आर्थिक संकट आतले चेर आशीर्वाद गाल हमचे सकलन चेर आशीर्वाद गाल जेजू हमचे जीवित चेर आशीर्वाद गाल जेजू तुझे लगे मांगता हूं हे देवोड़ा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपावतला नव्यो रीति आदार्या सुलवन वेचा हस्कत विश्व्या बावर्ताचे बळ दिव्या जसे बापा तशेंस पुता उल्लासानी स्तुती जाऊं पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्या नरसेता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वर्णा प्रार्थुया ये देवा विच सक्रमेंद काल तुझे कष्ट सुबड़ास तुम कसुड़ला तुझे सुरबन से बड़ सिद्धांत चिदय में भुगिस सरको तुझे आकुड़ी जाने रक्त चपो भी तमिस्तरा कमी मान करूँ आम का देन पवो कर जो जे तेन रात करता है ससन जस स्ना ओ संसार तुका साडी तरी आओ सण सोना तुका हर मोरीस तुका करिताना तरी आना तुरै माका मुगच्छा बाबा बहिणीनो दैवीक अमृत मीडिया तर्फे आराधनाक आधार दिला सर मैं सकाळ जनता उपकार बबुड़ता आयचे आराधन प्रसार करूँ कुमो के डिवाइन बट टी वी सोमाला मानस्त स्टीफन मेंडिस ने कुटाम मानस्त जॉस्विन पटना जॉस्विन तशेंस चित्रीकरण के लो भाऊ सूरज संगीत दिलो भाऊ सैमन आमची सिस्टर प्रत्येक सिस्टर सुनीता आनी आमच्या कॉन्वेट सक्कट सिस्टरां आनी तशेंच फुलां दिल्ले आस डायन डिसुजा सेंट लॉरेंस वडो आनी हेर विवेद रिती कुमक गेल्ल्या सर्वांचो हांव काळजंतान उपकार भोंवता जर वो ह्या आराधनाक आमकां स्पॉन्सर करचे रियेका दानीक रियेका शुक्रारची आराधना स्पॉन्सर करच्या सर्व दानीके हांव काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा दैवी कमरा मिडिया तर्फेन तुमकां देव बरें करूं तुमचे सर्ते सांव पसत आमी मागता सकयल काणशिल्ल्या नंबराक तुमचे ते सांवां तुमी धाडा आनी हर एका शुक्रारा तशेंच हेर वेळार तुमचे पसत आमी मागता देव बरें करूं